युनिसचें पवित्र बलिदान आम्ही भेटयता ह्या सगळ्यांच्या आत्म्याकडे. देवानी इग्नेशियस मेनेजस मिस्तिता सिसिलिया मेनेजस सांगोलेस वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता आची आणि निर्मला मेनेजस सांगोलेस वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता शांती लुईस जेवार. घरच्या आलमाक मिस्तिता बेनेडिक्टा सर्दाना सांगोलेस वाडो. देवानी फेरेस पाइस मिस्तिता बेनेडिक्टा सर्दाना सांगोलेस वाडो. देवानी फ्रांसिस आणि लूसी सर्दाना मिस्तिता केनेथ सर्दाना नित्यादर वाडो. देवानी जोसेफ आणि ग्रेसी सर्दाना मिस्तिता केनेथ सर्दाना नित्यादर. घर देवन आलमा मिस्तिता केनेथ सर्दाना नित्यादर. देवानी विक्टर सर्दाना मिस्तिता केनेथ सर्दाना नित्यादर वाडो. देवानी साइमन डिसोजा सजत न्यायालय कुटुंबाचे संदेश मिस्तितात. देव घरच्या आलमा मिस्तिता ट्रेसी डिसोजा आणि कुटुंब सांगेलेस ये वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता क्रिस्टीन अंद्राडे सांतांतन वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता स्टॅनी डिसोजा. घरच्या आलमाक मिस्तिता फिलोमिना अंद्राडे सांतांतन वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता सिसिलिया मेनेजस सांगोलेस वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता रीटा डिसोजा सांतांतन वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता लिली लसरादो सांगोलेस वाडो. देवादीन सिप्रियन क्वार्टर्स मिस्तिता जोसेफिन क्वार्टर्स रुजाइमाय वाडो. देवादीन जोसेफ मतायस जतम्याक मिस्तिता चार्ल्स मतायस रुजाइमाय वाडो. देवादीन दुल्सिन रेजिना मतायस मिस्तिता चार्ल्स मतायस रुजाइमाय वाडो. देवादीन ॲग्नेस आणि ग्रेगरी हांच्या आत्म्याक मिस्तिता चार्ल्स मतायस रुजाइमाय वाडो. देवादीन किट्टी क्वार्टर्स मिस्तिता चार्ल्स मेनेजस रुजाइमाय वाडो. घरचे वंत आलमाक मिस्तिता चार्ल्स मतायस रुजाइमाय वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता ऑल्विन डिसोजा. देवादीन सायमन डिसोजा मिस्तिता लिली डिसोजा सांतेरे जिये वाडो. देवादीन लुईज आणि थेरेस हांच्या आत्म्याक मिस्तिता लिली डिसोजा सांतेरे जिये वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता लिली डिसोजा सांतेरे जिये वाडो. देवादीन लॉरेन्स डिसोजा मिस्तिता एडना डिसोजा नित्यादर वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता एडना डिसोजा नित्यादर वाडो. सौर आलमाक मिस्तिता तेरेस पायस सांतांतन वाडो. देवादीन लुईस आणि जॉयस डिसोजा हांच्या आत्म्याक मिस्तिता दुल्सिन अंद्रादे सांतांतन वाडो. देवादीन जॉयस डिसोजा मिस्तिता रूबी डिसोजा. देवादीन सिसिलिया क्वार्टर्स मिस्तिता वायलेट डिसोजा रुजाइमाय वाडो. देवादीन जोस्पिन मेनेजस मिस्तिता वायलेट डिसोजा रुजाइमाय वाडो. देवादीन रीटा फर्नांडीस मिस्तिता वायलेट डिसोजा रुजाइमाय वाडो. देवादीन फ्लोरिन आणि फ्रेडरिक फुटाडो मिस्तिता आलिस फुटाडो कोसेसां वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता आलिस फुटाडो कोसेसां वाडो. देवादीन मेरी आणि फिलिप गामा मिस्तिता क्लारा डिसोजा कल्याणपूर. देवादीन मार्गरेट आणि जाकोब डिकोना मिस्तिता क्लारा डिसोजा कल्याणपूर. देवादीन मोनिका आणि बनिफास पिंटो मिस्तिता क्लारा डिसोजा कल्याणपूर. देवादीन आलिस आणि रायमंड अंद्रादे मिस्तिता क्लारा डिसोजा कल्याणपूर. देवादीन फ्लोरिन गोम्स मिस्तिता क्लारा डिसोजा कल्याणपूर. देवादीन विन्सेंट डिसोजा मिस्तिता क्लारा डिसोजा कल्याणपूर. घरच्या आलमाक मिस्तिता क्लारा डिसोजा कल्याणपूर. गरजेवंत आलमाक मिस्तिता क्लारा डिसोजा कल्याणपूर. घरच्या आलमाक मिस्तिता डोरेती मेनेजस सान जुजे वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता जसिंता डिसोजा नित्यादर वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता लेन्नी साल्डाना कोसेसां वाडो. गरजेवंत आलमाक मिस्तिता लेन्नी साल्डाना कोसेसां वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता फिलोमेना फर्नांडीस कोसेसां वाडो. घरच्या आलमाक विलियम लो कोसेसां वाडो. घरच्या आलमाक मिस्तिता जॉन फ्रेडरिक क्वार्टर्स सांजुजे वाडो. देवादीन ॲगस्टीन आणि जोस्पिन लुईस मिस्तितांची भुरगीं मिस्तितात. देवादीन स्टॅनी आणि मेरी डिसोजा मिस्तिता बेल्विन
डिसोजा सांतेरेस बी वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता आनी लुईस सांतेरेस ये वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता मेरी लोबो वेलंकनी वाडो गरजेवंत आल्मांक मिस्तिता मेरी लोबो वेलंकनी वाडो पुलगनित्यात्म्याक मिस्तिता मेरी लोबो वेलंकनी वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता जुलियट मिस्तिता ओलिंडा फेर्नांडीस कोस्टेसां वाडो देवादीन लुसी आनी रोजारियो पिंटो मिस्तिता जेनेवी पिंटो सांत आंतोन वाडो देवादीन मोंतो आनी आलिस डिसोजा मिस्तिता ऑजवर्ड देवादीन रेमेडिया आनी जेरोम लुईस मिस्तिता जानेट डिसोजा वेलंकनी देवादीन डेविड आनी फाउस्टीन डिसोजा मिस्तिता उर्बान डिसोजा सांतेरेस बी वाडो देवादीन डेविड आनी बेनेडिक्टा पिरेरा मिस्तिता सिसिलिया डिसोजा सांतेरेस बी वाडो देवादीन सिस्टर गिल्डा मिस्तिता सिसिलिया डिसोजा सांतेरेस बी वाडो आल्मांक मिस्तिता उर्बान डिसोजा सांतेरेस बी वाडो आल्मांक मिस्तिता संतोष कॉर्ड आनी कुटाम वेलंकनी वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता ऑल्विन क्रास्ता सांजुजे वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता रोलन आनी एस्ट्रिल कॉड्रस नित्यादर वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता आनी उरिल्ली मिसां दुसऱ्या आनी तिसऱ्या मिसाक आमी वाचून सांगता ह्या सर्वांच्या आत्म्यांक घरच्या आल्मांक सस्नाची शांती सरेस्वर देव फाव करून दे म्हूण आमी मागया उबे रावया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या मिसाक येवंक हांव जाणा तुमच्या पैकी थोड्यांनी पुणी एलराम दवरलें कित्याक म्हळ्यार बेगीन उठोवंक जाता की ना म्हणलें दुबाव आसलो त्या देखून एलराम दवरल्यार आमकां बेगीन उठयेत आनी ह्या मिसाक येवयेत आमच्या आल्मां खातीर मागयेत म्हणलें एक भरवसो तुमकां आसलो एलराम दवरतना आमी चिंतलें की आमी सकाळीं चिंतिल्लें कित्याक म्हळ्यार तो भरवसो आमकां आसा सकाळीं आमी उठता ते उठच्या खातीर आमी एलराम दवरलो पूण थोडे फावटी एलराम दवरून मरण पावले नात गी आसात देखून मोगाच्या न्हू संवसारी संगतीचेर आमी दवरता आमी उठता म्हणलो बरवसो आमकां आसा आमी न्हिदल्या सकाळीं उठता पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तशेंच आमी बरवसो दवरी जाय आमच्या मेल्ल्या नंतर आमकां पुनर्जिवनपण आसा आमचो आत्मो जिवन जाता आमी सोम्या तें जियोंक शकता म्हणलें एक चिंतापी आमचें तें आसा जाय तो बरवसोय सदांच आमचें तें आसल्यार जियोंक आमकां साथ जाता आज मरण पावल्ल्या पासत आमी मागता मरण पावली जावंक पुरो आमची आवय आमचो बापय आमचो भाव आमची भयण आमची मावळो बापल्यो या कोणी आमची मोगाची आमच्या सांगाता आसली आज आमच्या सांगाता नात आमकां दीस जावन दूख भोगता तो आसलो जाल्यार कितलें बरें आसलें पूण आमी कांय करूंक शकना ह्या संवसारान जल्मल्ल्या हर एकल्यान मरोंक आसा हांगासर हांव आनी तुमी जिवंत आसा येवच्या वर्सा आल्मांच्या फेस्ताक आमचे खातीर आनी एकल्यान मीस दिवंक साद आसा आमचे बसत मागोवंक साद आसा आमच्या आत्म्या खातीर देखून खंयचेय अनिश्चित कितें जाता म्हूण सांगूंक जायना देखून आज नोव्हेंबराची 2 तारीख पवित्र सभेन आमकां फावो केल्या मरण पावल्ल्यांचो आमी उडास काडी जाय तांच्या पासत मागा जाय आनी तशेंच एक दीस आमकांय मरोंक आसा म्हणलें चिंता आमचें तें आसा जाय आनी मेल्ल्या नंतर पुनर्जिवनपण आसा आनी सोम्या तें आमी जियोंक शकता ह्या बरवशान मोगाचें न्हू ह्या मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटोवया आमच्या मोगाचो मनशाचो उडास काडया तांच्या आत्म्याक सस्नाची शांती मागून ह्या मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटोवया तशेंच आमकांय बऱ्या मरणाची कृपा आमी मागून सांगाता म्हणया की सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध ह्या पासत बगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं
Somia kaklutka, Somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Somia kaklutka, Somia kaklutka. प्रार्थुया. सरपदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुन्हा भावार्थान आमी वळखून घेता. ताजे सवे मरून गेल्ले आमच्या भाव भयणींक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जाणवायेच्या पुस्तकांतले वाचप. नितीवंताचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच कश्ट संकश्ट तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्यांक ती मेली म्हूण भोगले, संवसार सांडून ते गेल्ले ते एक नश्ट दिसले आनी तांचे मरण तांचो सत्यानाश म्हूण तांकां दिसलें, पूण ती शांतींत जियेतात. मनशांच्या दोळ्यांक तांकां शिक्षा मेळ्ळी म्हूण दिसल्यारी तांची काळजां भरलेली आमार जिविताच्या बरवशान. थोडेच सोंसलेल्यांक भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी तांकां आपणा सवे जियोंक योग्य म्हूण काडली. फुटाक घाल्ल्या भांगारा परी देवान तांची तपासणी केली आनी होमार्पणा बरी ताणें तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळींच परजळटली आनी आगटांतल्या किटाळा परी हेणे तेणें धांवतेली. ती राष्ट्रांची नीत करतेली आनी लोकांचेर राजवट चलयतली. ती आनी सरसपरस ससनाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतेल्यांक सत समजतले. ताका विश्वासे रावतात ती ताचे सवे मोगान जियेतली, कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कुरपा आनी काकुळत मेळटली. देवाचे उतार हे. देवाचे वड. सर्वेस परमोजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस परमोजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सरस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशव दिता. निशांत उदका सशीन म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सरस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुयारांतल्यानी हांव चलतां तरी कसलेच वायटाक हांव भियोंचो ना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केलाय. त्या ल्हान म्हजे माथेन तूं मागताय. म्हजें कोप बरोवन वमताता. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवे आसतली आनी सरस्पराचे घरी सदांकाल हांव जियेतलों. सर्वेस्पराक जय जय जय.
सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय प्रीतुमेच्या धन्या तुझी स्तुती करता कित्याक राजाचे गोठला नाम तुवें उगडल्याय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी जेजू म्हणालो बापा आणि संसाराच्या धन्या जाणट्या आनी बुदवंतांतावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडावयो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या आदीन दिल्यात पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक शिवेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना येया म्हजे सरशी सोमेस तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जूं वावोवंक सुलाभ वजें हाडू देवाचें उतर हे शुभवर्तेच्या उतरा वरवीं बुकसूं पात्रां आमचीं म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या निदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागया सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा मरण पावल्ल्या तुझ्या साकरांच्या सर्वणे पासत आमी हे बलिदान समर्पितां जेजूक आपलो सर्वणदार म्हूण तांणी संवसारान मानून घेतलें तर तांकां दयाळ मनसुबदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुज्या लागीं मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सगळीं आमी मरणां जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरोंक कबूल जालो ससनाक आमी सोमेश जियेवच्याक ताणें एकल्यान सापचो दीव दिलो देखून देवदूतांच्या दळबारां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता पवी पवी दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा
परस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. जेवण दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भुकसाणें मेळच्याक तुमचे पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. तासो गूट परगटुया. जेजू तुझे मरण आमी समारंता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुझ्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक रगत सेवतेले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. तुमच्या मोगाच्या मनशांचो देवादीन जाल्ल्यांचो एक घडीभर उडास. आमी आतां उडास काडल्या ही आमच्या भाव भयण्यांक तुवें सर्गींच्या राजाक आपोवन वेलाय. तशें पवित्र बराबर ती मरण पावली, तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीक तुका कुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मात त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयिल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गार तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां भोगूस. आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्याचे विधान सवस सर्गींचे बा आमच्या सर्वंदरा जेजू येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां मळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सगळ्यांचो. एकाक शांती दियात. जे शेळये संसाराचे पाप काडटले. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेची गुणां कापयल्यान ती सुभागी. तुवें भितर येवचे म्हाका फावो ना. तुज्या
मरण पावल्या आमच्या मोगाच्या मनशांचो आमी उडास काण ताच्या आत्म्या खातीर मागलें तसो पुनर्जीवन क्रिस्त तांकां पुनर्जीवन पण लाभाचें करून दी आनी सरकार आमकां बरें मागोवन धाडून दीत म्हूण आमच्या काळजांत आयल्या जेजू कडेन आमी मागया. वचून मरण पावल्या पसत मागून तांच्या आत्म्याक मागल्यार पापसे इराद्या खातीर मागल्यार तुमकां प्लॅनार इंडुलजन्स मेळटा. प्रार्थुया. प्रितीवन बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पैना वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगताचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तरी अपवीत जेवणांत तुवें पोसलेल्या आमच्या भावांक आनी भयण्यांक ससनाच्या जेवणाक बसय म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुजी खुशी जावं तुजी खुशी हांव तुज्या हातान धूळ माती जाय कितें तुका कर तूं आतां तुज्या हातान हांव वोपून दी. घरच्या आल्मांक मीस दिता मायकल गोन्साल्वीस सांतेरेज येवाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता प्रेमा गोन्साल्वीस सांतेरेज येवाडो. देवादीन जोसेफ आनी मेरी कॉड्रस मीस दिता स्टॅनी कॉड्रस सांजुजे वाडो. देवादीन रॉबर्ट कॉड्रस मीस दिता स्टॅनी कॉड्रस सांजुजे वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता रिचर्ड डिसोजा सांलोरेस वाडो. देवादीन मोंतू आनी कॅथरीन आल्वा मीस दिता स्टॅनी कॉड्रस सांजुजे वाडो. देवादीन लुईस मार्टीस आनी स्टेल्ला मार्टीस मीस दिता पावलीन अंद्रादे सांत आंतोन वाडो. देवादीन बोनिफास आनी क्रिस्तीन अंद्रादे मीस दिता हेनरी अंद्रादे सांत आंतोन वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता ग्रेटा लुईस सांलोरेस वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता जोकिम डिसोजा सांतेरेज वाडो. कार्मेल मेळांत अंतरलेल्या सर धर्मीक भयण्यांक मीस दितात आमच्या कॉव्हेंताची भयणी. मारिया गोरेटी कॉव्हेंतान वस्ती करच्या सर सिस्टरांच्या सरिल्ल्या कुटुंबादारां पासून मीस दितात आमच्या कॉव्हेंताचे भयणी. मारिया गोरेटी कॉव्हेंताच्या सरिल्ल्या सर बेनेफॅक्टरां बसत मीस दितात आमच्या कॉव्हेंताचे भयणी. सरिल्ल्या सर आपोस्तिली कार्मेलीक मेळाच्या 6 वावराड्यांक भुरग्यांक सिबंदीक आनी कामेले पासून मीस दितात आमच्या कॉव्हेंताचे भयणी. देवादीन आल्बर्ट आनी लेतिसिया मार्टीस मीस दिता जॉन्सन मार्टीस कमला तोटा. देवादीन आल्बर्ट आनी लेतिसिया मार्टीस मीस दिता विल्सन मार्टीस कमला तोटा. घरच्या आल्मांक मीस दिता जॉन्सन मार्टीस कमला तोटा. देवादीन डेनिस डिसोजा मीस दिता जॉन्सन आनी विल्सन मार्टीस कोसेसांव वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता ग्रेगरी डिसोजा आनी कुटाम कोसेसांव वाडो. देवादीन पावल डिसोजा मीस दिता ताचे कुटुंबाचे सांदे कोसेसांव वाडो. देवादीन जोसेफ आनी वायलेट लुईस मीस दिता किरण लुईस सांतेरेज वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता थॉमस अनिता डिसोजा वेलंकनी वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता थॉमस डिसोजा वेलंकनी वाडो. घरच्या आल्मांक देवादीन जॉर्ज आनी पावलीन सल्डाना मीस दिता जॉसी सल्डाना वेलंकनी वाडो. देवादीन रॉबर्ट डिसोजा मीस दिता ज्योती लुईस सान लॉरेस वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता ह्युबर्ट ज्योती लुईस सान लॉरेस वाडो. फिडेलिस आनी मर्विन लुईस मीस दिता तांच्या कुटुंबाचे सांदे. घरच्या आल्मांक मीस दिता ॲस्टली ज्योती बारेट्टो सांतेरेज बी वाडो. देवादीन नॉर्बर्ट आनी कोसेस पिंटो मीस दिता विन्सेंट पिंटो सांतेरेज बी वाडो. देवादीन फिलोमिना आनी पीटर डी सिल्वा मीस दिता विन्सेंट पिंटो सांतेरेज बी वाडो. देवादीन फिलोमिना आनी पीटर डी सिल्वा मीस दिता विन्सेंट पिंटो सांतेरेज बी वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता लॅन्सी क्रास्ता सांतेरेज वाडो. देवादीन रॉबर्ट आनी सेलेस्टीन लुईस मीस दिता लॅन्सी क्रास्ता सांतेरेज वाडो. घरच्या आल्मांक मीस दिता विजय डोरिस लुईस सांतेरेज बी वाडो. देवादीन जॉन लुईस मीस दिता प्रेसिल्ला लुईस सान लोरेस वाडो.
देवादीन मार्गरेट फेर्नांडीस मिस्तिता प्रेसिल्ला लुईस सान लोरेस वाडो. देवादीन घरच्या आल्मांक मिस्तिता रॉकी कॉर्टरस सांत आंतोन वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता पीटर गोन्साल्वीस सांत आंतोन वाडो. देवादीन पाउलीन फेर्नांडीस मिस्तिता आत्म्यांक मिस्तिता लेनी क्रास्ता वेलंकनी वाडो. लॅन्सी क्रास्ता सांतेरेज ये वाडो. देवादीन जॉयस आनी आल्फ्रेड लुईस हांच्या आत्म्याक मिस्तिता लॅन्सी क्रास्ता सांतेरेज वे वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता सुहास फेर्नांडीस आनी कुटाम. देवादीन जॉर्ज डिसोजा मिस्तिता आयरीन डिसोजा रुजाय माय वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता आयरीन डिसोजा रुजाय माय वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता रॉबर्ट मतायस वेलंकनी वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता लीना रूडी चिंदविन सांत आंतोन वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता जॉन वेनन सनील सांजुजे वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता रोनाल्ड डिसोजा आनी कुटाम नित्यादर वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता क्लोटिल्डा डिसोजा कोसेसांव वाडो. ह्या सर्वांच्या आत्म्याक सस्नाची शांती सर्वस्व देव फाव करून दी म्हूण आमी मागया. उबे रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्या वर्त्या मोगान हांगासर आमी सांगाता मेळ्ळ्या पावल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो आमकां उडास आसा. मोगाच्या आमी भायल्या गांवाक वचूंक या खंयसरी वेचें जाल्यार पयलें टिकेट बूक करता. टिकेट अमानात करता. आनी कित्याक आमी करता कित्याक म्हळ्यार मागीर आमकां टिकेट मेळना जाल्यार म्हणल्यार चिंतपाक. पूण ती टिकेट बूक करता म्हणसर हांव आनी तुमी वाचता गी ती आमकां कळीत ना. पूण आमकां एक बरोसो आसा. आमी वाचतले हांव म्हणलो एक बरोसो आसा. त्या देखून पयलेंच टिकेट आमी अमानात करता. आनीक न मेळ्ळ्या वेळार आमकां पैण सुलाबायेचें जावंक साद जाता. पूण जायते फावटी अशें जावंक साद आसा. टिकेट आमी बूक केल्या पूण आमी वचोंक शकना कित्याक आमी मरण पावल्या. तशें जावंक साद आसा पूण आमकां बरोसो आसा आमी वाचता म्हणून. मोगाच्या तशेंच आनी एक बरोसो आमचें तें आसा जंय मेल्या उपरांत जिवीत आसा. सोम्या सांगाता जियोंक आमकां अवकाश आसा. आनी ह्या खातीर संवसारी तयाराय करूंक आसा. ही संवसारांतलीं वर्सां देवान आमकां दिल्यांत तयाराय करूंक आमच्या मुखल्या जिविताक. देखून हांगा आसा आमचें जिवीत कशें आमी जियेता ताचेर मोगाच्यान एक पैण हें पैण आमच्या मरणांत अखेर जाता. आनीक आमी आनी एक पैण ते सोम्याचें जियोवचें पैण प्रारंभ करता. देखून आज आमच्या मरण पावल्यांचो उडास आमी काडया. आनीक जावंक पुरो आमचीच कुटुंबाची मनशां आमच्या सांगाता जियेलीं हांसून खेळून म्हणल्यार बरीं आसलीं आज आमच्या सांगाता नात. मस्त दूख भोगता. प्रत्येक जावन त्या व्यक्तींतल्यान आमकां संतोश मेळ्ळा जाल्यार बरेंपण जालां जाल्यार आमकां दूख भोगता. आमचीच मोगाची आवय बापय प्रत्येक जावन ती नात म्हणटा आसतना आमकां कांयच तेजें उणेंपण आमकां खंडीत भोगता. देखून एक आमी बरवश्या ती आज सरकारा जावन आसात. सोम्या ती जियोंक ती गेल्यान आनी वचोंक आसा. आमी कोणी हांगासर शाश्वत न्हय. सक्कट सोडून वचोंक आसा आनी थंयसर आमकां तांकां भेटोवंक आसा. सोम्या आसा हो संतोश मोगाच्यान आमकां मेळोवंक आमी मागता आसतना मरण पावल्यांच्या आत्म्याक सस्नाची शांती देव फाव करून दी. सांगत आसतांचे तावन आमकां मेळिल्लें बरेंपण आमी वळखून घेवया. देवाक आमी अर्गां दिवया आनी सांगताच ह्या सर्वांच्या आत्म्याक सस्नाची शांती मागून ह्या मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटोवया. आमी सर पातकी म्हणून वळखून घेवन म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेवन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक सांबाळूं. सोमिया काकळूट कर. सोमिया काकळूट कर. क्रिस्ता काकळूट क्रिस्ता
काकलूत कर सोमिया सोमिया प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भावार्थांची तुमचो महिमा, तुझ्या भाग्यवंताचे तुमचो जिवीत, तुझ्या पुता जेजूच्या मरणाने पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सडवण केली. आमच्या जीवनपणाचो गोट आमच्या मोगाच्या या भाव बहिण्यांनी मरण गेल्या तांणी मानून घेतला. तर दया करून ससनाचे तांकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. उगड्या पान पुस्तकांतलें वाचप. तेदवा हांव एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली. पयलोंचो आकाश आनी पृथ्वी नपैन जाल्ली, दर्योय नाच जाल्लो. तेदवा हांवें तें पवित्र शहर म्हणजे नवें जेरुजलेम देखलें. खरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोन आयतें जाल्लें तें आतां सर्गीन तावन देंवन येतलें. आनी सिंहासना कुशीन तावन आयिल्लो व्हड ताळो हांवें आयकलो. आतां पूण ही मनशां मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो. ती जातली देवताची परजा आनी तो जातलो तांचे मदें सदांच वस्ती करता तो देव. तांच्या दोळ्यांत ती दुखां तो पुसून काडटलो. ह्या फुडें मरण आसचें ना, दूख वा रडणें विळाप आनीक आसचें ना, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवा सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, पळय, आतां सर वस्तू हांव नव्यान रचतां. हांवूच आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. हांवूच जीव दिता तें जरीचें उदक. जो कोण तान येता ताका पियोंक हांव हें उदक फुंक्याक दितां. जैते वन जातल्याक हें सगळें दायज मेळटलें. हांव ताचो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. देवाचें उतार हें. सर्वेस परमोजो उजवाड तोस म्हजो तारो. सर्वेस परमोजो उजवाड तोस म्हजो तारो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चरो मेळटा थंय तो म्हाका विशव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नांवान घटाय दिता. आपल्या नांवां सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भयरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोंचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दितात. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मनां हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें माथ्यान तूं मागताय. म्हजें कोप बरोवन ओमतता. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सरेस्पराच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो. जय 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 सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय. येयात तुमी म्हज्या बापाच्या आशिर्वाद घेतलेल्यानो. संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां. तें रास तुमचें दायज करून घेया. सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
तितल्यार सुमार दनपार जावंक पावलोलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक धांपाण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. देवाळाचो पडदो 2 वांटे जावन फाडलो. तेदवां जेजून व्हडल्या ताळ्यान भोवपान म्हळें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. जुदेयाच्या अरिमतेया शारांतलो जुजे नांवाचो एक निवासी आसलो. ताणें पिलातासाची वचून जेजूची कूड मागली आनी उपरांत ती कुर्सा वयली सकला देंवयली आनी येदोळ पर्यंत कोणाकच दवरूंक नासलो. तसल्या कडपांत फोंडांत तिणी केपिली. देवाचें उतर हे. सुबोर्तेच्या उतरा वरवीं बोगसूं पातकां आमची. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागया. सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, तुज्या मरण पावल्ल्या सेवकांक ह्या यज्ञा वरवीं जेजूच्या रक्तान नितळ कर म्हूण आमी कालतेपणी मागता. पवित्रांत तुवें ताका नितळ केलाय. त्या उपरांत तांणी केल्ल्या पातकाची आजुनी कांय खतां तांचेर उरल्यान जाल्यार संपूर्णायेन तांकां नितळ कर आनी सर्गींच्या सुखाक तांकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सवतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो सुसंवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण. ताचे उद्देशीन देवदूत तुका प्रणिपात करतात आनी तुजे मुखार ससनाच्या ससनाक संतोसतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळवारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार बदला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा, तुझ्या येण्या आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवथेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराच्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तुका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा आमी आतां उडास काडच्या ह्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तुमकां कोणाचो उडास काडूंक जाय मरण पावल्यांचो, तुमच्या मतीन तांचें चित्रण हाडा. आमी आतां आमच्या मतीन धाडल्या ही आमच्या भाव भयण्यांक ह्या संवसारांत तुवें आपण वेलाय, तांकां पवित्र स्थानावरवीं जेजू बराबर ती मरण पावली तरी तुजे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन धर्मदूतांनी सर काळी, तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवर्सलिताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
दयेक नायका वडोलच्या मिसार कुमगार काण गेल्ल्यांनी परत कुमगार काण घेवंक अवकाश आसा. 2 मिसांचेर कुमगार काण घेवया. आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी अर्गां दिता आसतना मरण पावल्ल्या आमच्या मोगाच्या मनशांक ससनाची शांती सरस्वत देव फाव करून दी म्हूण काळजांत आयिल्ल्या जेजू कडेन मागया. तिसऱ्या मिसा नंतर सेमिस्त्रीची आमी सेमिस्त पवित्र करतल्या. कोणाक रावंक जायना तसल्यांनी सेमिस्त्रीची भेट करन मरण पावल्ल्यांचो दासकाण तांच्या आत्म्या खातीर मागोवंक हांव उलो दितां. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, पातळ करिणा जावं तुवें आमकां जेजूच्या कुडी रक्ताची घटाय दिल्याय. ह्या कुडी रक्ता वरवीं मरण पावल्या तुज्या साकरांक पातकाच्या सर खतांतले नितळ कर आनी महिमेवन पुनर्जीवनपणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वसनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. ना तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता. मरण तुका आमी पातयेता. तुजे तीर बरवस्ता. तो तुझ्या उतरा प्रकार सलसो ना तो मरण पडे. तुझे दयाचा पुत्रा तुझे पीर भरवसा. ह्या मिसाचें दयाकन बसा. ह्या मिसाचें पवित्र बलिदान ह्या सर्वांच्या आत्म्या खातीर आमी भेटयता. एका हप्त्या आदीं देवा दिन जालो आमचो भाव ऑगस्टीन सल्डाना. ताज्या आत्म्याचो ताजो उडासकाण ताज्या कुटुंबाचे सांदे ह्या मिसाचें पवित्र बलिदान भेटयतात. देवादीन लुसी आणि रोजारियो पिंटो मिस्तिता जेनेविव पिंटो सांत आंतोन वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता आन्नी लुईस सांत तेरेज ये वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता ॲस्ली ज्योती बारेटो आणि कुटाम सांत तेरेज बी वाडो. देवादीन इग्नेशियस आणि सिसिलिया अंद्रादे मिस्तिता रोहन अंद्रादे आणि कुटाम सांत आंतोन वाडो. देवादीन जॉन नोरोना मिस्तिता रोहन अंद्रादे आणि कुटाम सांत आंतोन वाडो. देवादीन जेसी लुईस मिस्तिता ग्रेटा लुईस सांत लॉरेन्स वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता फ्रांसिस लोबो आणि कुटाम सांत तेरेझिये वाडो. देवादीन पाउल डिसिल्वा आणि डेनिस डिसोजा मिस्तिता विल्सन रिटा डिसोजा सांजुजे वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता नॅन्सी लोबो सांत तेरेज बी वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता रॉबर्ट क्रास्ता सांत तेरेज बी वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता सल्वादोर डिसोजा सांत तेरेझिये वाडो. देवादीन लिडविन आणि जॉन गन्साल्वीस मिस्तिता मार्क डिसोजा सांत तेरेझिये वाडो. देवादीन बोना आणि लिली लुईस मिस्तिता मार्क डिसोजा सांत तेरेज ये वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता अन्सिल्ला ओलिवेरा सांत तेरेज ये वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता बॅझिल आणि एमिलिया कॉड्रसांच्या आत्म्याक मिस्तिता ब्रँडन कॉड्रस नित्यादार वाडो. देवादीन विक्टर फेर्नांडीस मिस्तिता ब्रँडन कॉड्रस नित्यादार वाडो. देवादीन रोनाल्ड अंद्रादे मिस्तिता ब्रँडन कॉड्रस नित्यादार वाडो. देवादीन विलियम कॉड्रस मिस्तिता ब्रँडन कॉड्रस नित्यादार वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता ब्रँडन कॉड्रस नित्यादार वाडो. देवादीन रॉनी अंद्रादे मिस्तिता मॅक्सी अंद्रादे आणि कुटाम नित्यादार वाडो. देवादीन जोसेफ डिसोजा मिस्तिता लेनी डिसोजा आणि कुटाम नित्यादार वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता लेनी डिसोजा आणि कुटाम नित्यादार वाडो. देवादीन क्लेमेंट बार्नेस आणि ट्रीजा बार्नेस मिस्तिता झीटा डिसोजा नित्यादार वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता स्टीवन फेर्नांडीस आणि कुटाम कोसेसा वाडो. देवादीन लॉरेन्स आणि कॅथरीन फेर्नांडीस मिस्तिता स्टीवन फेर्नांडीस आणि कुटाम कोसेसा वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता ऑस्टिन हेलेन लोबो रुजायमाय वाडो. देवादीन रॉनी लोबो मिस्तिता सिसिलिया आणि ऑस्टिन रोजारियो ऑस्टिन लोबो रुजार मायवाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता एलिझा लसरादो नित्यादार वाडो. देवादीन ग्रेसी विन्नी ऑलिवेरा मिस्तिता प्रवीण ऑलिवेरा सांत तेरेझिये वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता प्रीती ऑलिवेरा सांत तेरेझिये वाडो. देवादीन स्टॅनी लोबो ताज्या आत्म्याक मिस्तिता ऑस्टिन हेलेन लोबो सांत रुजाय माय वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता मॅग्दलेन दांतीस सांत आंतोन वाडो. देवादीन हेनरी मार्टिस मिस्तिता सिल्विया मार्टिस आणि कुटाम मुंबई. देवादीन जॉन आणि मोनिका कॉड्रस मिस्तिता मेरी कॉड्रस सांत तेरेज बी वाडो. देवादीन बॅप्टिस्ट कॉड्रस मिस्तिता मेरी कॉड्रस सांत तेरेज बी वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता मेरी कॉड्रस सांत तेरेज बी वाडो. घरच्या आल्मांक गरजेवंत आल्मांक मिस्तिता मेरी कॉड्रस नित्यादार सांत तेरेज बी वाडो. घरच्या आल्मांक मिस्तिता सिल्वेस्टर फेल्सी डिसोजा वेलंकनी वाडो. देवादीन प्रज्वल जॉय डिसोजा मिस्तिता सिल्वेस्टर फेल्सी डिसोजा वेलंकनी वाडो. देवादीन जोकिम डिसोजा मिस्तिता सिल्वेस्टर फेल्सी डिसोजा वेलंकनी वाडो. देवादीन पीटर साल्वादोर डिसिल्वा मिस्तिता फ्रांसिस डिसिल्वा कुंतल नगर.
देवा दिन लॉरेन्स आणि कॅथरीन फर्नांडीस मिस्तिता आशा डिसिल्वा कुंतल नगर देवा दिन जॉन ट्रीजा फर्नांडीस मिस्तिता आशा फर्नांडीस कुंतल नगर देवा दिन चार्ल्स फर्नांडीस मिस्तिता आशा फर्नांडीस कुंतल नगर देवा दिन लिल्ली आणि मॅक्सिम रॉड्रिगस मिस्तिता आशा फर्नांडीस कुंतल नगर देवा दिन सांताना आणि सेलेस्टिन कॉड्रस मिस्तिता अँटनी डिसिल्वा आणि कुटुंब सांतेरेज एवाडो देवा दिन जुलियन आणि जोसेफ डिकोना मिस्तिता जेम्स डिकोना आणि कुटुंब सांत आंतोन वाडो देवा दिन इग्नेशियस आणि सिसिलिया अंद्रादे मिस्तिता जुलियट डिकोना आणि कुटुंब सांत आंतोन वाडो देवा दिन अलेक्स आणि आर्थर मेंडोन्सा मिस्तिता डोरोथी मेंडोन्सा सांत आंतोन वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता बेनेडिक्ट जॉर्ज अंद्रादे सांत आंतोन वाडो देवा दिन वॉल्टर मोंतेरो मिस्तिता जुलियाना मोंतेरो सांतेरेज बी वाडो देवा दिन रोनाल्ड अंद्रादे तुझ्या कुटुंबाचे सांदे मिस्तितात घरच्या आल्मांक मिस्तिता मॅक्सी अंद्रादे आणि कुटुंब नित्यादर वाडो देवा दिन मायकल आणि रुल्सिन वास मिस्तिता मॅक्सी अंद्रादे नित्यादर वाडो देवा दिन सान्नी मतायस आणि जॉर्ज पिंटो हांच्या आत्म्याक मिस्तिता ऑजवर्ल्ड डिसोजा आणि कुटुंब वेलंकनी वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता हेलेन डिसोजा वेलंकनी वाडो देवा दिन बॉर्जेस डिसोजा मिस्तिता डॉल्फी डिसोजा रुजाय माय वाडो देवा दिन मेरी डिसोजा मिस्तिता डॉल्फी डिसोजा रुजाय माय वाडो देवा दिन एलिझा डिसोजा मिस्तिता रिचर्ड डिसोजा घरच्या आल्मांक मिस्तिता सिस्टर झीटा देवा दिन रेमंड आणि क्लोटिल्डा लुईस मिस्तिता ऑस्टिन लुईस आणि कुटुंब सांतेरेज बी वाडो देवा दिन लिओ सिक्वेरा मिस्तिता इवेट लुईस आणि कुटुंब सांतेरेज बी वाडो देवा दिन विक्टर फर्नांडीस अजत्म्याक मिस्तिता इवेट लुईस आणि कुटुंब सांतेरेज बी वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता आल्बन क्रास्ता सांतेरेज ए वाडो देवा दिन फ्रांसिस जसिंता आणि चार्ल्स ओलिवेरा मिस्तिता नोएल जॉयल ओलिवेरा सालोरेस वाडो घरच्या आल्मांक मिस्तिता जेस्सी डिसोजा आणि कुटुंब रोजाय माय वाडो ह्या सर्वांच्या आत्म्याक आनीक कोणाक आमकां मिस दिवंक जावना तसल्यांच्या सर्वांच्या आत्म्याक आत्या खातीर ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया उबे रावया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो तुमकां सर्वांक ह्या युक्रिस्ताच्या बलिदानाक मोगाचो येवकार मागता सांत पावलोन रोमागरांत बरयल्या पत्रांत अध्याय 6 वाक्यांश 3 ते 11 म्हणशेन आमकां ह्या संदर्भाचो मूळ आमकां समजयता आमकां सर्वांक बाप्तिस्माच्या संस्कारांत आमी क्रिस्ता थंय एकठांय जाल्या जर तर आमी ताच्या मरणांत एकठांय जाता तशेंच आमकां ताच्या पुनर्जीवनपणांतय आमी एकठांय जाता ह्याच बरवशान आमी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानांत जमल्या सरल्या आत्म्याच्या शांती खातीर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी आत्म्याच्या शांती खातीर मागया कणवळो देव आपल्या काकुळतीन सरल्या आत्म्यांचे पातकां बोगसून दी आनी तांकां ससनाचें सूख तांकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया सांगाताच ह्या मिसाच्या बलिदानांत आयती जावंक आमी आमचे पातकांचे बोगसणे मागया सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर प्रदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसून घेवन सदां सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देर आमची काकूट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमीन मिया काकूट कर सो मिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट Krista kakutka Mia kakutka So Mia kakutka Pratya
सर्वोद्विदा देवा आमच्या बापा, तुझो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भावार्थान आमी ओळखून घेत हांव. ताजे सवे मरून गेले सर आमच्या भाव भयणीची आत्म्याक तांचे वरवीं संतोषान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. योबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ योब म्हणालो, ही म्हजी उतरां कोणें पुणी बरोवन घाल्लीं जाल्यार लोंगटाच्या इरण्यान फातरार कांतून तांतूं शिशें वतून एका स्मारकाचेर तें कंचून शाश्वत केल्लीं जाल्यार म्हजो सडवणदर जिवंत आसा. तो शेवटी ह्या भुमी तळार उबो रावतलो इतलें हांव जाणा. हांव नव्यान जागो जाल्ल्या उपरांत तो म्हाका आपल्या लागींच बसयतलो. हेंच म्हजे कुडीन हांव ताका देखतलों. जाका हांव देखतलों आसा तो म्हजी पक्षा घेतलो. हेंच म्हजे दोळे ताका पळयतले. दुसऱ्याक न्हय ताकाच ते देखतले. देवाचें उतारें. जिवंताच्या गांवान सोम्या होजीर हांव चलतलो. जिवंताच्या गांवान सोम्या होजीर हांव चलतलो. पातळांतल्यान सर्वेस्परा हांव तुका बोब मारतां. सर्वेस्परा आयक म्हजो ताळो तुजे कान चीत दिवन दी म्हजें खालते विनतेच्या ताळ्याक. जीवनच्या चलतलो. तूं सर्वेस्परा जर खोटेपणाची लेख घेशी सर्वेस्परा तर तुजे मुखार रावत कोण. तुजे लागीं आसा देखून भक्षणें आमकां आसा तुजी भयभक्ती. जिवंताच्या गांवान तुजी देतलो. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. वय हांव तुका आशेतां. पारागार फांद्याक आशोवन रावता तशें हांव सर्वेस्पराचे उतरान बरोसून रावतां. जिवंताच्या गांवान सर्वेलो रावतलो. वय पारेगार फांत्याक आशोवन रावचें प्रात चड. म्हजो आत्मो म्हज्या दनयाक आवंडेवन आसा. हे इस्रायेला सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. जिवंताच्या गांवान सर्वेलो वय सर्वेस्परा लागीं आसा काकूळ. ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती. तोच इस्रायलाचो ताच्या सर खोटेपणांतलो सोडयतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. सरुणे दनपार जातना सगळे पृथ्वेचेर काळोख पडलो आनी 3 वरां पर्यंत तो उरलो.
वरां 3 जाताना जेजून मोठल्या ताळ्यान बोब मान म्हळें, एलोय एलोय लामा सबक्तानी. तशें म्हळ्यार, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? हें आयकून लागसर आसले थोडे पळ्ळें तो एलियाक उलो करता म्हणाले. तितल्यार एकल्यान धांवन वचून एक दर्या आळमे शिरक्यान बुडोवन हाडलें आनी एक बडीक शिरकावन जेजून तांतले साकी सारके ताच्या वोंटांक धरलें आनी म्हळें, रावा, एलिया ताका सकला देवंक येता जाल्यार पळया. तितल्यार जेजून व्हडल्या ताळ्यान बोब मान प्राण केलो. तेदवां देवाळाचो पडदो वयर तावन सकला पर्यंत पिंजून 2 फाळे जालो आनी खुर्सा मुखार उबो आसलो शतपती जेजू मेल्ली रीत पळोवन म्हणालो, नीज जावन हो मनीस देवाचोच पूत. देवाचे उतार हे वाखणी तुका क्रिस्त. भावार्थाची प्रार्थना उबे रावया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, मरण पावल्याचा उडास काडच्या संदर्भी आमची प्रार्थना तुझ्या समोर भेटयता, ती तूं मानून घे म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन वचच्या समेस मुखेल्यांनी तांचे ताबेन दिल्लेल्या लोकांक पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान वाडोवंक गरज आसली कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी तांचे ताबेन दिल्ल्या लोकांक सदांच सांबाळून आनी तांच्या गरजांक पावोवंक गरज आसली कृपा लाभय म्हूण मागता. आमच्या सर कुटुंबांनी सस्नेक जिविताचो भरवसो घट करून ह्या वर्सा हातीन घेतिल्ल्या योजना मनशा जीव राखचे मिसांव सुफोळ जावंक तुजो सहकार दी म्हूण मागता. मरण पावल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं शासनाचो विशय लाभय म्हूण मागता. ह्या म्हज्या भावारी हाजार जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान वाडोवन ताका सदांच साक्ष दिवची मनशाक कर म्हूण आमी मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. तुजी मोगाची मनशां देवादीन जाल्यात आवय जावंक पुरो, बापाय जावंक पुरो, भाव भयण इश्ट कुटुंबाचो मोगाचो तांचो उडास काडा. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आमी आतां उडासा काडिल्ल्या ह्या आमच्या मोगाच्या मनशांक ससनाची शांती दी. तांचे तान आमकां मस्त बरेपण जालां, कुटुंबाक बरेपण जालां, समाजीक बरेपण जालां. ह्या सर्वांक तूं सर्गींचें दारां उगड, तुजें तें जियोंक अवकाश करून दी. सांगाताच आमकां समेस्तांक जिवंत आशिल्ल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा तूं लाभय. ह्या मागणी आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात. आमेन. पेटोवणी गीत. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. भोव कनवळ्या बापा, आमचे पासून जेजू खुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. हें आपलें अगणीत मोगाचें समर्पण तो आतां हे वेदीचेर नव्यान करता. तांतू आमी ताका भक्तीन एकवटता आनी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक ताच्या वैभवांत दयेन घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जीवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकां भागी पुनर्जिविताचो भरवसो उदेलो. मरण कोणाकच सुखना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी अमर जिविताची भासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा, तुज्या भावार्थ्यांचे जिवीत सराना ते बदलता. हे संवसारांतले बिडार मोडून वता आनी सर्गार सासनोचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरा संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्परो बापा, तूं खरोच पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या शोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, ती आपली शिसाक दिली आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपली शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारावतले, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया. मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा मरण पावल्या तुज्या साकरांची काकुळट कर. मोगाच्या न्हू, ह्या तिनी मिसांचेर वट्टूक 200 वयर जाणांनी मिसां दिल्ली. हे सर्व मिसांक कोणाची आत्म्या वचत मागोवंक सांगलां. त्या सर आत्म्यांक ससनाची शांती आमी मागता आसतना तुमच्या कुटुंबाच्या आल्मा पासत, गरजेवंत आल्मा पासत, पुलगतींतल्या आल्म्या पासत आनी प्रत्येक जावन तुमची मोगाची मनशां कोण आसात तांकां सर्वांक ससनाची शांती सर्वेस्पर देव फावो करून दी. आमी उडास काडिल्ल्या सर आमच्या भाव भयण्यांक तुज्या राजान तुवें आपोवन मेलाय. जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजो बराबर ती मरण पावली, तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्यान समेस्तां तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन धर्मदुतांनी सर काळी, तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या सांगाता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुपेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें म्हणून दिव नाका पूण वायटांतली. सरस परासर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान ऐकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसूं. आमी एकामेकाक शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सर सुभागी. सोम्या तूं तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ಒಟ್ಟುಕು 2 पावटी मात्र कुमगार घेवंक अवकाश आसा. पयल्यांच्या 2 मिसार कोणी कुमगार घेतला जाल्यार तांणी ह्या तिसऱ्या मिसाक कुमगार घेवंक जायना.
प्रार्थया. प्रितीवंत बापा, ह्या आमच्या संसाराच्या परिणाम वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमचे वाटेचे जेवण जावं तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसल्या आमच्या भाव भयणींक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सुबे आसूं. सर्पददार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदकार. मोगाचेनो आतां सेमिस्त्रीची भेट आनी सेमिस्त्र पवित्रीकरण आमी आतां करतले.